देवळात कितें आमी जणेकल्याक देवाच्या करता मागोया एकामेका पासून आदी करून जी आमची भावना कश्टां लोकां कडेन वळवत आसा तांकां बरी सावधानी भलायकी सगळ्या आमच्या प्रेस भावनेचो ग्रास करुया देवाची पेगोली तांकां मागोया खरें मागोया जे आपल्या काजाराचो जल्माचो दीस संबंद तांकां देवाचो आशिर्वाद आनी आदार आदी करून ज्यांनी आपल्या पासून मागोवंक सांगतात तांकां आमची मागण्यांची गरज आसता सगळ्यांक आमी देवाची आदार करुया तशेंच मागोया जी आमची भुरगीं 10वी-12वी आनी भुरगीं परीक्षा दितात आनी परीक्षेची तयारी करतात देवाक तांकां आपल्या जल्मान गिन्यान करून बरे भाशेन परीक्षाची तयारी करून तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ मागोया तशेंच मागोया वेस्ट एशिया इस्रायल इराण USA अमेरिका रशिया युक्रेन विदेश युद्धांत आनी एक दुसरो देश तातूंत सहभागी जावंक लागला देवाच्या काकुतीची शांतीची गरज आसा देवान आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांक जाणवायन गिन्यान दिवंक आनी शांती बसोवन पावलां मारूंक आमी सांग देवाची कृपा आनी आदार मागुया तशेंच मागोयाचे रिट्रिटी पासून देवान आमकां आपल्या पवित्र आत्म्यान भरून आमची आत्मीकता पावोवंक आमी सांग देवाची कृपा आमकां मागोया तशेंच आयज कितें भाशेन मागोया सगळ्या आमच्या अस्तऱ्यांक आयज आंतरराष्ट्रीय महिला दिन इंटरनॅशनल विमेन्स डे सगळ्यांच्या अस्तऱ्यांक आमी देवाची आदार करुया देवाक आर्गांक दिवया तांच्या जिविताचे देण्या पासून देवाचो शुभ आशिर्वाद तांचेर आमी मागुया आयचे दीस आनी त्या प्रमाणेच तिच्या जल्मा दिसाक देवाक आर्गां दिवपाचे दीस मनयतात ऑलरेडी संख्यान तशेंच BGI सोसायटीच्या 7व्या जल्मा दिसाक आर्गां दिवपाचे दीस मनयल्ले आसा मागल्या तेजे पासून देवाक तांकां आपल्या कृपेन आनी आशिर्वादान करून सदांच आत्म्याची भलायकी फावो जावची दिसा बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं प्रितीच्या भयणी भावांनो आयज प्राचीन काळाचो तिसरो आयतार सासणांचे जिवीत दितले उदक पिवून गर्भाची पावलां मारुया म्हूण आमकां उलो करता जिविताच्या सुखा कडेन आरण्य उतरून पावचो सरो मेळटल्या देसांत आनी पावतली म्हूण जेजू आमकां गर्भाची शिकवण दिता आनी कश्ट कुर्साक फुडो करून जिवीत दितल्या खाना पिनांक तो आमकां गोड करता आयचो दीस विश्व महिला दिन व सगळ्या अस्तऱ्यांक पेटलेलो दीस म्हूण समरमता तर आमच्या घरा बेनी आनी अस्तऱ्यांक फावो तो मान आनी गौरव दिवच्या बरें मन दाखोवया तशेंच संवसारांत आनी आमच्या भारतांत अस्तऱ्यांची राखण करून भेदभाव नासतना सगळ्यो सवलत्यो तांकां फावो जावंक आमी मागुया तशेंच प्राचीन काळांत खेरीत भाशेन भरवासो आनी संसासनाचे जिवीत दितल्या जेजूचे आमची नदर थिरावून भरवाशाची पावलां मारूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान देवाची कृपा आमकां मागुया म्हज्या भाव भयणींनो हे पवित्र गुरू फावो बरयल्ली संग्राम सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां
सर्वेश्वरा देवा सगळे परवान्यांच्या बरेपणाच्या दातारा दुर्बळ प्रार्थना आणि धर्मदान आमच्या पातकात फळांनी वखत म्हणून तुळे दाखवले आमचे फळते उत्साहाचे दयाळाय इष्टकार हे पुरी अंतस्करणाच्या भारान पागोळले आम्ही सदा तुझे चांगले उभारलेलीचा आमच्या सोन्या तुझ्या पुत्राने ख्रिस्त आवडली तो देव तुझे सगळे पवित्रात्म्याच्या गुणांचे राज वचलेता शासनाच्या शासना नदी मांडलो तो लांडो हातान धरून वच थंय परिवा पावतोच हांव तुमचे मुखार खुनपार आसतलो खुनपाचे माल आनी तांतले लोकांक पिवूंक खातीर उदक भायर सरतले इस्रायलाच्या जाणट्यांच्या दोळ्या मुखार मोदेसान तशें केलें ह्या जाग्याक मसाहा आनी मिरिबा म्हूण नांव दवरलें कित्याक इस्रायलाची भुरगीं थंय गलगलली आनी तांणी सर्वेस्पोराची परिक्षा केली अशें म्हूण सर्वेस्पोरा आमच्या वाटेन आसा की ना सर्वेस्पोराचें उतर सर्व कॅथोलिक या देवान आपूण आमचो मोग करता म्हणून दाखोवन
आसूं सुवाप्रमाणे क्रिस्ताची शुभ वर्तमान महिमा तुका सौम्य जेसू सिकार नावाच्या समर्याचे एक नगरात पावलो. जाकोबान आपल्या पुता दिले पातालांनी तो नागोर असतो. जगापाचे पाय तो असले आणि जेसू चलो तोकलो देखून बयाच्या कांतार बसलो. सुमार तेंपार जालो. कमेऱ्याची एक बायल उदक काढून दोय आयली. जेसू तिका म्हळे, म्हाका इलें पिवूंक दिली. ताचे सीस जेवणाक कितें घेवूंक म्हूण नगरांत गेले. समेरेचे बायले तांकां म्हळे, तूं जुदेव आनी हांव समारियेकार, तर कसो म्हूण तूं म्हजे कडेन भिवून मागता? खरें म्हळ्यार जुदेवांक आनी समारियाक पडना. जेसू तिका प्रतिपान केलो, देवाचे देणी कसले ते तुका तोर कोंडले आनी म्हाका भिवून दी. अशें तुका म्हणटा तो कोण तूं जाणा असली जाल्या तूं ताचे कडेन भक्तली आसली आनी तो तुका जिवेर उदक दितलो आसलो. बायले ताका म्हणलें, सायबा, उदक काडूंक तुजे लागीं कांयच ना आनी बायकाल आसा तो तुजे कडेन जिवेर उदक काडचें. आमचे बापा जाकोबाचे परस तूं व्हड कितें? ताणें आमकां ही बाय दिली. आपूण तिचेर उदक पेटलें, तशेंच ताची भुरगीं आनी ताची गोरवां. जेसू तिका म्हणलें, हे उदक पियेतात तांकां सगळ्यांक परतून ताण लागतलें, पूण हांव दी तें उदक पियेतात तांकां करूच लागची ना. हांव ताका दी त्या उदकाची ताचे भितर एक सोर जातली आनी ती तांकां सासणाचे जिवीत दितात कोंतले. बायल्यान ताका म्हणलें, सायबा, तें उदक म्हाका दी. हय, म्हाका आनीक ताक लागची ना आनी उदक काडूंक हांगा येवंक पडचें ना. जेसू तिका म्हणलें, वच, तुज्या गांवाक आपूण व्हड आनी हांगा ये. पयले जाप दिली, म्हाका गांव ना. जेसू तिका परतून म्हणलें, म्हाका गांव ना हे तुवें सारकें सांगलें. कित्याक सांगलें? बायलेन ताका म्हणलें, सायबा, तूं प्रवादी म्हूण म्हाका आतां कळ्ळें. आमच्या पुर्वजांनी ह्या दोंगरार देवाक बसलो, पूण तुमी ताका जर्सल्यांतूच बसूंक जाय म्हूण पापाक वचची ना. असलो वेळ दिवचो जालो. तुमी वळखनात तांकां बसात. आमी जाल्यार ताका वळखता पावलो की खरे वस्तीन आत्म्यान आनी स्वतान बापाची भक्ती करतले. कित्याक म्हळ्यार असले वस्तीन पाप सोडता. देव आत्मो आनी तांच्या वस्पियांनी तांकां आत्म्यान आनी स्वतान वसूंक जाय. पायल्यान तांकां म्हळें, मोइसेसान म्हणजे ओशिकार हो देवान मागलो दिवचो आसा म्हूण हांव जाणा तो येतलो तेन्ना आमकां सगळ्या सांगतलो. जेसू तिका म्हणलें, हांव तो तुजे कडेन उलयतालो. तेच वेळार ताचे सीस थंय पावले आनी एक बायले लागीं तो उलयता म्हूण तांकां वचूंक दिसलें. पूण तिचे तुका कितें जाय? तिचे कडेन तूं कित्याक उलयताय अशें कोणूच विचारलें ना. तेन्ना ती बायले उदकांत कसलो पयस दोन नांगरांत गेली आनी
लोकांक म्हणूंक लागली, हांव केले इतले कोणे पिया म्हाका सांगले येता आनी ताका पळयता. होच उजिश्याक जायत घ्या. तो लोक नगरांतलो वयर सोडून तांकां मेळूंक आयलो. इतले म्हणसर तांचे कडेन मागताले. पुरजी जेसू या पूण तांणी तांकां म्हणलें, म्हाका जे जेवणाक कान आसा ताची तुमकां वळखूंक ना. देखून सीस एकामेकाक म्हणूंक लागले, तांकां कोणें जगूंक हाडून दिला काय. जेसून तांकां म्हणलें, जाणा म्हाका पाठयला ताची खुशी करूंक आनी ताचे काम शांती पावोवंक हेच म्हजें जेवणाक काम. 4 म्हयने उपरांत गांवांनी कशे तुमचे मदें मोनी आसा न्हय. हांव तुमकां सांगता, तुमचे दोळे उलोवंक पळयता. शेतां जायले दोळे लावची जायले. लावताक तो आपली मजुरी घेता आनी सासणाच्या जिविताक पीक एकठांय करता. आनी अशे कोंबी आनी लावपी बरोबर संतोसतात. हांगा ही मोडणी लागता. एकलो वखदा दुसरो लावता. ज्या शेताच्या गोश्ट तुमी काडूंक नात त्या शेतान तुमकां माव लावंक ताटल्या. दुसऱ्यांनी ताचे गोश्ट काडल्यात आनी ताच्या गोश्टांच्या फळोन तुमकां पाग मेळया. हांव केला तितले ताणें म्हाका सांगले. कशे ते पयले गावाय दिली देखून त्या नगरांतल्या पुष्कळ सामरियाकारांनी ताचेर विस्वास दवरलो. देखून सामरियाकार ताचेशी आयले तेन्ना आपणाशी राव म्हूण तांणी ताचे कडेन मागले. आनी थंय तो 2 दीस रावलो. आनी ताचे उतराक लागून आनी खूब जाणांनी ताचे विस्वास देवले. ती पयले म्हणटली, आतां आनी तुज्या उतराक लागून न्हय, बगोर आमच ताचे आयकला देखून आमी समजता. आनी तो करून संवसाराचो दारोग म्हूण आमकां पळोवन आयला. सोम्याचे शुभ वर्तमान. भगवानी तुका वरिसा. प्रितीच्या भावनेतून ताची देवाची उतरां आमकां आपयतात आमच्या घालजावांना. देवाच्या उतराची मोगाची दान आयच्या पयल्या वचपाक सुटकेच्या पुस्तकांत आमी आयकला कशे तरेन इस्रायल करता देवाक दुबावता जेन्ना तांकां कुडीची ताण लागता. आनी तरी आसतना देव तांकां कडपांतल्यान कुडीक फावो करता आनी तांकां आपले विस्वासी करता कळटा. जरी तरी लोक अविस्वासी आसा, सगळेच तो देव आपल्या उतराक सदांच विस्वासी आनी म्हणून वाळवंटाक कडपांतल्यान कुडीक तांकां फावो करता. आनी अशे तरेन तांची कुडीची आनी आत्म्याची दान मागयता. आयच्या दुसऱ्या वाचपाक पावलो कितें सांगता, देवान आमच्या काळजांनी आपलो मोग घातला आनी तो मोग तेचे वरवीं जेजूच्या ह्या बलिदाना वरवीं क्रुसा वयल्या मरणा वरवीं ताणें आमचो मोग केला म्हणून हें आमकां उक्तें जाता. आनी आयच्या शुभ वर्तमान ही समारांतल्यान आसतरी जेन्ना जेजूशी येता, जेजू फकत तिची कुडीची पूण आत्मीक ताण पुरी करता. बघा भाव भयणीनो, आमकां देखून ताण जाता. कसली कडेन संवसारीक ताण आसा, व्हडते कोण चोरून घेवप, संवसाराचे खुशालकाय, संवसाराचे व्हडवीकपण, घडवेक कडेन आमकां मानसिकता इमोशनल म्हळ्यार मोग, आमकां मोग जाय, आमकां काकूट जाय, आमकां शांती जाय. आनी दुसरी म्हळ्यार आत्मीक देवाच्या मोगाची दान.
देवा सर शिवून देवाक सोदूंक देवाक अनुभव खरेदी ताण आमच्या कोण आमकां धाडोस येऊ शकता, कोण आमकां समाधानी करू शकता. जेजू तुमच्या माथ्याच्या शिरोळान 11व्या अध्यायात 28 बोल मुझे शिया हांव तुमकां समाधान करतलो. ह्या समाधानान आसतरी इस्रायल गोंयचे देवान धाडोस करून फावो केले. जेजू तुमकां धाडोस करून फावो केले. तो जेजू दर एका दिसा पर्यंत आमकां आपणाशी एक करता. आयज आमकां भाग की आयज देवाचें उतर आमच्या ह्या दिसावान करता. रिट्रीट वरवीं जेन्ना आमी हे देवाचें उतर आयकोन आमी धानेता की दान जावन आसा देवाची आमी एक जावन तर मागोया जेजूला कृपा आमी जेन्ना जेन्ना आमकां संदी मेळटा ती संदी परिपूर्ण आमी घेवन तिचो फायदो घेवन आमी आमची आत्मीकता जेजूच्या कृपेन आमी आदारान पुरी करूंक आमी सतत बलिदानान आमकां देवाची कृपा आमी करून मागोया. आमचो भावाक आमी बरोबर करुया. सतमंता देवा सतपेला देवा सकाळी Santa
तांणी शांती पासून येवजून देव करून एकामेका सांगाता शांती स्थापक पावल मारून देवाची कृपा आणि आदार मागूया. हो दयाळू काकुसरा बाबा, ही आमची खाती मागणी आमी तुका उबारल्या, दयेन आमकां आयक आनी तुज्या पुताचो मोग ह्या प्राचीन काळात आमकां उक्तो कर आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. भेटवणी आम्ही किती घेऊया ही लढवा असे मानतो. सर्वेश्वरा या बलिदानावर प्रसन्न जावन आमच्या पातकांचे बोगसणे मागता. आमच्या भाव भयणीक बोगसून आमी शिकोवप फावो कर म्हणून मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमची काळजा उबारा. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक देवासूया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोबत शासनाच्या देवा क्रिस्त आमच्या सोम्यावरवीं सर्व कार्यालयात सर्व दायन तुका देवासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. समरकर पायले लागीं आपणाक पिवंक उदक मागलें तेन्ना तिचे सोबे भावार्थाचे तेणे जेजून उजळले आनी तिच्या भावार्थाची ताका इतली तान लागली की तिच्या काळजांत ताणें देवाच्या मोगाचो उजो पेटयलो. देखून आमी तुका दिनवासता आनी देवदूता बरोबर तुज्या महिमेचे कीर्तन थांबन आसतना गायता. सर्वेश्वरा सगळ्यांना पवित्रपणाची चड देखून तवा बरी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खूब आनी रगत कश्ट मरणाचो सुखाक भशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें मोग घेतलो. तुका देवासून तो मोडलो आपल्या शिसान दिलो म्हणून हो तुमी सोम्यास घेयात आनी खायात. ही म्हजी खूब तुमची भासो समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका देवासून ती आपल्या शिसान दिली म्हणून तुमी सोम्यास घेयात आनी आंधळे पियात. ही म्हज्या रगताची कास नव्या आनी सासणी कलराचे रगत पातकांचे बक्षणाच्या तुमचे पासून आनी समारा पासून ते पावले हे म्हज्या उदासाक करात. आमी दुसरो जबाब घेता. भावार्थाचो खूब सोम्या देखून सर्वेश्वरा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनरुज्जीवनाच्या उदासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सरोनीची कास पेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमकां दिन वाजता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रगतांत वांटो घेतलेले आमकां
पवित्र आत्म्यावर मी एकटा आणि खाद्य काय मागता. सर्वेश्वरा, आगे पृथ्वीचे विस्तार घडे, तुझे पवित्र सूर्याचं उदस कर, ओशेली आमची भावी बाबा आणि डेरीक आमची गवळी बाबा आणि सगळ्या संस्कार घेतलोल्या बरोबर तिका प्रीती मोहन समर्पण कर, सुपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनाच्या प्रवंशीया उतरून केल्ल्या त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणीची उदास कर आणि तुझे काकुतीन मंत्र तोडल्या सुमेस्तान तुझ्या मुखामाला सुख प्रकाश पडून फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची काकुती कर म्हणून आम्ही मागता. अशे भाग्यवंत अंकुर मरिये देवाच्या मै संगाती, भाग्यवंत सुजैतिक सपती, भाग्यवंत धर्मदूता आणि सर्व काळी तुका मंडळीया त्या सगळ्या संता भक्ता बरोबर शासनाच्या जिवितान आमका वांटो दी आणि तांच्या संगाता तुका वाकाणू आमका आणि महिमा गाव आमका फावो कर. जेस क्रिस्ता तुझ्या मुक्ता वरवी ताचे वरवी आणि ताच्या सांगाता आणि ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान देवा सर्ववेदा बाबा सर्व मान आणि महिमा तुका शासनाच्या शासनात. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आणि आमच्या सोडंदराच्या मनात धरून त्याने शिकवलेले प्रार्थना ते घेऊन म्हणूया. आमच्या तुझे सर्व तुझे राज येऊन तुझे कृषी सर्गीच्या सुखाने आमच्या सोडंदराच्या ख्रिस्ताच्या भरवशा आमका तुझे उदार कापलो ते सर्वात घातली सुडळे आणि सरा घातात वाटोय किती आपला स्वतरी पदवी तुझे शासनाच्या सोम्याचे सुख्रिस्ता देवाच्या दत्तोदारमध्ये तुमका शांती दवरता तुझी शांती तुमका देता आमच्या मतकांचे नाही तुझे बोली सगळ्याच्या भावाच्या दिष्टका आणि तुझे कुशलप्रमाणे का शांती द्या दुसरी काय वाटत सभा तू तुझे राज वचन आहे शासनाच्या शासनात. आमेन. सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोम्या असो तुमचे अनेक प्रकार कुशलकांची तुझी शांती द्यावी. देवाचे पाप कापले आमची प्रफुल्लित कर. देवाचे ससराचे पाप कापले आमका शांती दे. पळयात देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात शेळीच्या चरणांका पळयात सुभागी ख्रिस्ताची पूर्वी मागा शासनाच्या जीवितात सांभाळून Christmas Sarah number D23.
प्रार्थूया. सर्वेश्वरा, अजून सर्गात कोण असलेल्या वस्तूंची खात्री आम्ही घेतल्या आणि या संसारात असताना सर्गीच्या मूल्यात दरवर्षी झाल्या, तर बुटाच्या रूपान आमकां मेळ्ळा ते गोंड्यांनी संपूर्ण पावोवंक म्हणून खाद्यकाय मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. सर्वपदवेदाते बाप, पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालो. वचन या क्रिस्ताच्या मोगान आणि शांतीत तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार.